तुका कळ्ळें जाणा खंय तरी हायवे सरकलो जाल्यार एक्सिडंट जालो कितें आसूं शकता पळय. हांवें गव्हर्मेंट जे अथॉरिटीज आसात न्हू तांकां पयलींच शिटकावणी दिल्लेली हें जें सर्कल आसा न्हू हें डेंजरस सर्कल म्हणून कितें. आनी लास्ट टायम आमी हांगासर बॉल सुद्दां मारलेलो की हांगा गाडये जे टर्न मारतात ते फाटी फुडें पळयना म्हणून. आतां हो जो तेंच्यांनी आतां न्यू फ्लायओव्हर बांदपाचो इनिशिएटीव्ह घेतला आमदारान सांगलेले वास्कोचे आमकां हो जाता इतले बेगीन आपूण करून घेतलो म्हणून गेले सप्तकाच्या पयलीं सांगलेले आतां दुसरो सप्तक येयलो तरी पूण हो फ्लायओव्हर कंप्लीट जायना. वर बेजीस हें काम जावपाक जाय आसलें दीस आनी रात. जर सपोज तुमी लोकांक जर इनकन्विनियन्स दिता न्हू हें वर बेजीस काम जावपाक जाय आसलें आनी आयज हे सामान्य मनीस मुरगांवचो आनी वास्कोचो भोगता. आतां म्हाका एक सांग खंयची बायल शाळेन वयताना परत परत सांगलां भुरग्यांक शाळेन सोडपाक लोक हांगाच्यान वयता म्हणून ल्हान भुरग्यांक घेवन त्या टायमाचेर एक्सिडंट जावन कोण मेलो जाल्यार कितें करता. आयज तें जालां हांगासर. हे रक्त पळय रे हे रक्त आमचें सरकार पिता म्हणटा तें हे रक्त सामान्य मनशाचें हें रक्त कितें. आनी ह्या टँकरांक इतली घाई कित्याक हे पुलीस तांकां विचारपाक शकना. हांगा पुलीस जाय आमकां कंपलसरी 24 hours जाय. थंय ब्रिजाचें काम चालू आहा हांगा ब्रिजाचें काम चालू आहा म्हटल्यार हांगा पुलीस नाका तलाव घालतले फक्त तलाव घालतले. हा अरे तुमी मेले न्हू आमच्या मड्यार उठले रे आनी मड्याचेर पयशे करपाक उठले. आतां हे टँकर इतली घाई कित्याक वयर काडपाक जाय चोरपाक जाय वयर चोरूंक जाय आमदारांक दिसना फुटले आमदारांचे दोळे हायवेचेर चोरपाक जाय हायवेचेर चोरूंक जाय हे पुलिसांक दिसना. हांवें सांगलेले पयलींच्या पियायक हे चल्ला ते बरें न्हू म्हणून कितें ही फक्त कांय ना ही गडबडी चोरपाची आनी कांय ना कितें रे. आमी मागीर स्ट्रेट फॉर्वर्ड उलयता म्हणून आमी टाकू मागीर शंकर पोळजी तोंडान सुबेश न्हू कितें रे. तुमी लोकांक ग्रांटेड घेतले आनी आमी हे पळोवन केन्ना वगी रावचे ना सगळीं नाटकां तुमची. आयज जें जालां न्हू कितें हो एक ट्रेलर तो जर मेल्लो जाल्यार कोणाक ना जातलो आसलो तेच्या फॅमिलीक ना जातलो आसलो सरकाराक कांय फरक पडचो ना आमदाराक फरक पडचो ना कितें रे आनी खंयच्या बाकीच्या गव्हर्मेंट अथॉरिटीक फरक पडचो ना कितें. सो आयज हे जें चल्लां न्हू हेचेर आमदारांनी दखल घेवपाक जाय हें पयलींच सांगता. आनी जर सपोज कितें व्हडलो इन्सिडंट बीन जालो न्हू आमी वगी रावचे ना पयलींच सांगता तुमकां यो बरें करूं. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.